उजवाडूच दिश्टी पडटा. शेकडो वर्सां वयलीचे हे राजेश्वरी खडके, समृद्धी कुटे, सौ स्वाती नावणे, सौ रत्ना भाभा शेळके, सौ प्रियंका करंजुळे. आयज ह्या कारसेवकांक पळयतात खंय ना खंय तरी व्हड्या मये मतदारसंघातल्या सगळ्या कारसेवकांचो भोवमान घडून हाडलो ना, पूण आयज रामचंद्र की जय श्रीराम जावपी अशे हे सगळे कारसेवक आमचे जावन आसात. खुबशी कोणाची माऊली आयज हांगासर कारसेवकाच्या वतीन हो भोवमान स्विकार करतना आमी पळयतात. नेटान टाळयांचो गजर सुरू पांय दवरप आनी त्याच भक्तिभावान दर एकल्याची साथ आनी सांगात घेत मदत करप होच भाव हांगासर सगळे रामभक्त मनान आनी काळजान दवर. खंय ना खंय तरी व्हड्या उमेदीन आनी मोठ्यांच्या आशिर्वादान ह्या कारसेवकांचो भोवमान. सगळे भक्तिमय वातावरण जे आसा हे भक्तिमय वातावरण सगळी कडेन जाल्लें आसा आनी आमी पळयतना पळयलें की वेगवेगळ्या हातूंतल्या स्टेटींनी आपापल्या भागा भितर आमी सुरवातीकूच सगळ्या सरकारी ऑफिसांक कार्यालयांक सुटी जाहीर केली. आज आमी बऱ्याच जाणांक दिसतालें की केंद्र सरकारांतली कांय ऑफिसां ओपन उरतले काय कितें, पण आज तांकां सुद्दां आज सुटी जाहीर केल्ली आसा. बँक आसतल्यो, बाकीच्यो वेगवेगळ्यो संस्था आसतल्यो आनी ताका लागून सगळ्यांनीच ह्या हातूंतल्यान इनवॉल्व जावचें, कारण प्रत्येकाक दिसता की आपल्या स्वताच्या घरचो कार्यक्रम ज्या तरेन आमी पळयतात तो उत्साह आमी पळयलो. आज आमी धाकट्या भुरग्यांक हांगा पळयली वेगवेगळे वेशभूशेन ही धाकटी माणकुली भुरगीं आज हांगा आमी पळयली आनी त्यामुळे प्रत्येक जाण वेगवेगळे डिक्लरेशन आपापल्या पद्दतीन करत आसा आनी प्रत्येकाक दिसता की हो कार्यक्रम जो आसा तो मोठो दबाज्यान जावंक जाय आनी ताका लागून खूब बरें दिसलें, कारण जे कारसेवक गोंयच्यानूय भरपूर कारसेवक गेले. दोन वेळा जी कारसेवा जाली, कांय जाण दोनूय कारसेवांक गेल्ले, कांय जाण एका कारसेवेक गेल्ले, पण आज ह्या मतदारसंघा भितर ज्यांच्यांनी त्या वेळाचेर कारसेवेक गेल्ले, कोण 90तान गेले, कोण 91तान गेले आसतले, पण तांचो आज सन्मान करप अशें हांगा आज ठरयल्लें आसा.